मुराद हिंगा अशें तुमी झाडां मदें पळय एक न्यूज व्हायरल जाता एक चेडवाचो इन्सिडंट घडला पणजे आनी एक चेडू घरा वयताले काम सुटोवन एक झाड तेज्या आंगार कोसळोन त्या चेडवाचो आयज मृत्यू जाला असो एक न्यूज जेन्ना हांवें मोबायलाचेर वाचलो आनी म्हाका तो न्यूज पळोवन इतलें वायट दिसलें की एक झाड पडून एक चेडवाचो जीव गेलो आनी एक आवय बापायक आपलें चेडू ना जालें. आतां हें निग्लिजन्स कोणाचें सरकाराचें काय ती म्युनिसिपालिटीचें त्या कावन्सिलरांचें कोणाक आमी ब्लेम करपाचें हे व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. तुमकां खबर आसतलें स्मार्ट सिटी जाता स्मार्ट सिटीचे रस्त्यांची हालत ऑलरेडी हांवें सगळ्या लोकांक सांगलेलें आसा म्हाज्या व्हिडिओ माध्यमांतून. पूण आयज हांव सांगूंक कशें दिसता की जी झाडां रस्त्याच्या देगेंचेर वाडलेलीं आसा सरकारान तो प्लॅन करपाक जाय आसलो की ती झाडां वेवस्थीत कट करपाची प्लॅनरांक दवरूंक जाय ऑब्जर्वरांक दवरूंक जाय जे म्युनिसिपालिटीचे जे कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी ह्या गजालींचें इन्स्पेक्शन करूंक जाय आनी खंयची झाडां पडपाक येयल्या मोडपाक येयल्या ही पयलीं बेणून हांकां काडून कुशीक उडोवपाचें हें पावसाचे 2 म्हयने पयलींचें हें काम आसता. पूण सरकार हें काम करिनासतना ही झाडां अशीच वाडत रावल्या येता वयता लोकांक त्रास जाला आनी झाडां पडोन खंय तरी म्हाका दिसता अशें मृत्यू जाता लोकांचे जीव वयता. तेन्ना ही म्युनिसिपालिटीचें काम आसा मेयरान हितून लक्ष घालपाक जाय कावन्सिलरांनी हितून लक्ष घालपाक जाय जे म्युनिसिपालिटी मिनिस्टर आसा आमचे बाबूस मोन्सेरात तेणें हितून लक्ष घालपाक जाय. पूण हें सगळें न करता ते फक्त स्मार्ट सिटीच्या फाटल्यान पडलेले आसा फक्त आपल्याक जाय तशी कामां करीत आसा जाय तशें एसेंब्लीन उलयत आसा पूण हेजेर कोणूच फोकस करिना. हांव रिक्वेस्ट करता जे आमचे म्युनिसिपालिटी मिनिस्टर आसा जेंकां हे खातें पडलेलें आसा बाबूश मोन्सेरात तेणें हें पळोवचें आनी वेळेत हें काम लोकांच्या सेफ्टीक लागून करून घेवचें. आयज पळोवंक गेल्यार सरकार लोकांच्या सेफ्टीक म्हाका दिसता उबो ना खंय तरी लोकांच्या सेफ्टीक ना. त्या भुरग्यांचे कितें तरी हाल जाले लास्ट टायम त्या भुरग्यांच्या स्कुलाच्या भायर थंय गार्बेज उडयलें त्या भुरग्यांक खंय तरी त्रास जाले म्हणजे म्हाका दिसता मायनर भुरग्यांक सुद्दां आयज खंय तरी जस्टीस मेळना त्या भुरग्यांक वोट ना म्हणून जस्टीस ना अशेंय खंय तरी म्हाका दिसता. हे सगळे इश्यू पळयल्यार अशें दिसता खंत दिसता ह्या सरकाराची हे सरकार करूंक तरी कितें सोदता. लोकांची सेफ्टी ना भुरग्यांची सेफ्टी ना पब्लिकेची सेफ्टी ना आमच्या असल्यांची सेफ्टी ना. आमी NGO जावन आमी एक्टिविस्ट जावन आमी आवाज भायर काडटा पूण हो आवाज तेंच्या काना पर्यंत अजून कित्याक पावना कित्याक सरकाराच्या हो आवाज आमचो आवाज अजून सरकाराच्या काना पर्यंत पावना. सरकार आपल्याक जाय तशी मनमानी करीत आसा जाय तशें करीत आसा जाय तशें सरकार आपल्याक मनाक येता तशें करता पूण सरकारान लोकांनी पब्लिकेन समजून घेवचें हेच्या फुडें आमच्या गोंयची हालत कितें जावपाची आहा ती. देव बरें करूं.